पश्चिम बंगाल आणि बाकीच्या राज्यांना आसाममध्ये जो विजय मिळाला त्याचा परिणाम गोव्यात काय दिसेल निवडणुकीत? डेफिनेटली आहे, नाही असं नाही. ताजो एक म्हटल्यार गोंया संघटनात्मक कामूय बरें आसा, वाडिल्लें आसा आनी लोकांक विकास जाय आनी पूर्ण आज जम्मू काश्मीर पासून सकयल एक अपवाद एक दोन जर सोडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचें विकासाचें राजकारण आसा. म्हणून तर मोठ्या प्रमाणान हें सगळें आमी जिखून येत आसा आनी भोवमतान जिखून येवपाक लागिल्ले आसा आनी तो ताजो इम्पॅक्ट आसता पडटा. पण त्याही पेक्षा गोंय हें शिक्षीत आसा आनी गोंयांक कळटा न्ही की कितें डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, कितलो फास्ट प्रोग्रेसीव जाल्लो आसा. ताजो डेफिनेटली ताजो फायदो जातलो. पश्चिम बंगालमध्ये गोव्याचे संघटन मंत्री असलेले सतीश तोंड काम करतात तिकडे. त्यांनी बऱ्याचपैकी हे केले, लोकांनी कौतुकही केले त्यांच्या कामाचं. आमी ताजें कौतुक करता. आमच्या गोंयचो प्राऊड तो अभिमान आसा आमकां ज्या पक्षाच्या लोकांक जाका ज्या ज्या जाग्याचेर काम दिल्लें आसा त्या त्या जाग्याचेर वचून आमी त्या तरेन हें केल्लें आसा, यश केल्लें आसा. गोंयच्यानी खुबशे कार्यकर्ते वेळोवेळी हांगा धाडले थंय वता. कोणाक तामिळनाडू धाडले, कोणाक तेलंगणाक धाडले, कोणाक केरळाक धाडले, आमकां धाडले. हाजे पयलीं आमी अमेठी वचून ठाण मारला. हिमाचला सुरेश चंदल हाजे खातीर हाजे पयलीं वचून काम केल्लें आसा. उत्तर कन्नडा म्हजे कडेन दिल्लो आशिल्लो विधानसभेचो, तो आमी सगळे जिखून एकूच सोडले जाल्यार सगळे आमी जिखून दाखल्यात. अशे वेगवेगळे जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते संघटनेची जबाबदारी दिवन धाडटात. ते आपापले परीन सगळे काम करतात. एक पोस्ट व्हायरल जातलो की ताका आतां परत गोंयान हाडटा म्हणून संघटन मंत्री म्हणून अशें. हांव ताजेर कांय उलोवपाक शकना, कारण संघटन मंत्री आसा हो केंद्र ठरयता. थंय म्हाका कितें जाय आनी गोंयांत कितें जाय तशें आसना तें. म्हणटकीर लोकांक जर जाय जाल्यार लोक खंयचो तरी आमदार निवडून हाडूंक शकता. पण संघटनेची हें वेगळी आसा. केन्ना केन्ना एका मनशाचें कर्तृत्व इतलें बरें आसता की त्या मनशाक केंद्रांतले लोक त्या कर्तृत्वान मनशाक हांगासरल्यान दिल्ली व्हरतात. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल मनोहर पर्रीकर, ताजी इमेजीच अशी आशिल्ली, इतले बरें काम केलें की ताका देशाचं संरक्षण मंत्री पद दिलें गेलें. म्हणजे विचार करात की गोंय सारकें इल्लेशें हातूंत भितर की बरें काम करपी आनी संघटना किंवा सरकारान भितर आपलें एक वेगळें हें करपी आसा, ताका डेफिनेटली मोठे प्लॅटफॉर्म दिता. आनी संघटनाचें तशेंच आसा, संघटनाक वेगवेगळ्यो जबाबदारी दीत आसता. मागीर ताका पर्टिक्युलरली एक गोंयान बरें प्रूव केलें थंयच दवरतलें अशें ना. दमण गेलें, दमणांतल्यान थंय प्रूव केलें, थंयच्यान ठाण्यार प्रूव केलें, थंयच्यान वेस्ट बेंगाल प्रूव केलें आनी आनीकय आमचे अनेक हे असतात स्टेटी असतात ते आणखी बेटर निवडणुकीक लागून पर्टिक्युलरली कोणाक धाडटा अशें ना. लक्षात घ्या, ज्या जाग्याचेर सरकार ना त्या जाग्याचेर सरकार हाडपाचें करपाक जाय आसा, त्या जाग्याचेर शक्ती जाय. लक्षात येना, वेस्ट बेंगालाक आमचें सरकार नाशिल्लें, आमचे ठाण्यार त्या वडेच्यान आमचे लोक नाशिल्ले, दमणान आमच्या थंय हाडली. आमच्या हांगा 2012 पासून मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक आणि बाकीचे सगळे आल्लेकर विलकर सगळ्यांनी मिळून आमी आशिल्ले तेन्ना काम करताले, तेन्ना ऑपोजिशन आशिल्ले. हांगा सरकार हाडलें तें आज वेवस्थीतपणे सरकार डबल इंजिनचें सरकार चलता आनी तें सरकार हांगासरल्यान बरे भशेन अनेक म्हणजे डेव्हलपमेंटल वर्काच्या आदाराचेर फुडें वता. दॅट इज द प्लस पॉयंट. ओके.